काळजात पवित्र करिस्तान, संतोषाचे उल्हास पाठयतात. सोबीत दिसताय बरोवन कुरपेन आजाच्या नेस्तान, गाऊन गायन सोम्या घसिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. मोगाच्यानो संतोषाच्या या वर्त्या दिसा एक कुटुंब जावन हे हेवकारिस्ताचें बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्याव. आज आमचो भुरगो जेडन पयले फावटी जेजूक उंड्या आनी वायना रुपी आपल्या काळजांत सेवच्या व्हडा अत्रेगान राखून रावला. जेजू जिवीत असो उंडो आत्मीक काण जावन ताका आमी आमच्या काळजांत स्विकार करतना आमी सदांच जेजू बरी जावच्याक आनी ताच्या मेटांनी चलच्याक देवाचो आदार मागया. जेजूक आमच्या काळजांत सेवंक तयार केल्ल्यांचेर ताका देव बिरांतेन वाडयल्ल्या ताच्या आवय बापूय पोदोन आनी मोदोरणीचेर आनी सर्वांचेर देव मोगान आमकां चलोवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एक टीव्ही रिपोर्टर आर्चबिस्प फुल्टन शीन नांवार्दीक बिस्प तो ताचे विचारता, तूं इतलो नांवार्देक भाग्यवंत मनीस आनी सर लोकांक एक क्रिस्तांव जावन एक प्रेरण, तुज्या जिणेन प्रेरण कोण? पाप साहेब गी? ताका बिस्प फुल्टन शीन म्हणटा, पाप साहेब न्ही, बिस्पी न्ही, पाद्र्याब न्ही, सिस्टर न्ही, एक 11 वर्सांचें भुरगें. मुदरसून तो म्हणटा 1940 इसवे उपरांत 1990 उपरांत चीना देशांत कम्युनिस्ट सरकार आयिल्लो आनी अशें आसता एका फिरगतीन अशें घडटा. एका पाद्र्याबाक ते ताच्याच पाद्र्याबाच्या घरा ते बंद्यान घालतात आनी एकलो सजेर वचून तबेरनेकाल उखल काडटा
तांचो सगळो कुंभार बेसपडून घालता आनी तो पाद्र्याक गोत्या तांदूळ आशिल्ले 32 आनी 2 कुंभार. हें एक ल्हानशें क्रॉसींग चेडूं इगर्जेच्या फाटल्यान आशिल्लें तें लिपोवन रावन पळयता आनी त्या दीस राती तेंचे क्रॉसींची भुरगीं त्या फाटीं येता इगर्जेक 1 वर मागणी करता आनी उपरांत बिंबी घालून त्या दाडा कुंभार हातांत घालून घेवन आतरलो जिबेर माकाणी घेवन आशिल्लो बिंबी घालून कुंभार तें चवता. अशें येता 30 आनी 1 दीस येता. हर एक दिसा 1 वर मागणी करता आनी उपरांत बिंबी घालून तो कुंभार चवता. 30 आनी दुसऱ्या दिसा 11 कुंभार आशिल्लो. तो कुंभार घेवन फाटी येता आसतना परामर्शेन ताणें कितें आवाज केलो. तो न्हिदलो सो जर उठलो हे पळयल्या चेडवा तो धरलें तेणें ताका गुळो मारलो आनी तो याजाक ताच्याच घरा बंदीन आशिल्लो ताच्या जनेलांतल्यान पळयता ताच्या दोळ्या मुखार ह्या 11 वर्साच्या चेडवाक ताणें गुळो घाल्लो तें मरलें पळयता. उपरांत आर्चबिशप फुलटनशीन म्हणटा म्हज्या जिणेंत प्रेरण हें 11 वर्साचें चेडूं जेडन हर एका दिसा मागणें करूंक जाय आनी तो आर्चबिशप हर एका दिसा मिनिमम 1 वर मागणें करतालो सकाळमेंता मुखांतर आनी खंयचेय जावं दी तो मागणें करून सुरू करतालो. तशें आज जेजूचे काळजांत आसा आसतना मागणें कर आनी बरी क्रिस्तांव जिणी आर्चबिशप फुलटनशीन बरी क्रिस्तांव जिणी जिवंक प्रयत्न कर. मोगाचे न्हू सभारपटी आमी कुंभार सेवला आमी पातकान आसून कुंभार सेवला ताजे कोण जेजू लागचे एकामेकाचें बक्षांनी मागया तसो जेजू क्रिस्त एमिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आयते करून दिवं आमी मागया. हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उतारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बगे हांव सदांच हांव कुवार मरये सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वर देवा लागीं विनंती करात करून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोत करून आनी आमचें पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिवितांत पावो. Shanti, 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 Shanti.
ताच्या इश्टाक संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या पुता सोम्या देवा देवाचे शिडये तूं संवसाराचे भाकरदार आमची काकूर्त तूं बापाच्या उजव्या बसताय आमचे मागणे मानून घे आमचे मागणे मानून घे महिमा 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 देवाकूच घे शांती शांती ताच्या इश्टाक संवसारी कित्याक पवित्र ज्ञान ज्ञान संगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या दयाळ बापा तुझ्या पुताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं सगळ्या मनशांची तुवें सोडवण केल्याय तुजे अगणित काकुळती तुवें आमकां फावो केलाय तेन्ने आमचे सवें सांबाळ आनी आमचे सोडणेचो हो गूढ संभ्रमून ताचो फळ आमी चड आनी चड भोगून तुजी कृपा दिमून आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दी तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. सा पावलून कुरिनगरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जिसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासा करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतेल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. साकानी पोळेया सोमी कितलो स्वादी साकानी पोळेया सोमी कितलो स्वादी सर्वेस्पुरा खाव सदांच दिनवास तुलो ताची वाकन स्तुती कळनासता म्हज्या वंटांचेर आसा. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवेक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जाता. साकानी पोळेया सोमी कितलो स्वादी म्हजे सवे मेळून सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव हरसया.
कश्टान वरांतलो म्हाका ताणें निवारलो साकानी पळया सोमी कितलो स्वारी ताचे दोळे लावन रावतले संतोष पुरी जाता तांची मुखां म्हळाल जिनके दीस भावना कश्टतल्यान वटल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली हे आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतलो म्हाका ताणें निवारलो साकानी पळया सोमी कितलो स्वादी साकानी पळया सोमी कितलो स्वादी Alleluia, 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 जो कोण मुझे मांस खाता आणि मुझे रगत पिता तो मुझे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो सांजुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या. त्यावेळी जेजून जुदेवांच्या जम्याक म्हळें हांवून सुतो सर्गींतावन देवून आयलोलो जिवो हुंडो हो हुंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो हुंडो म्हजेंच मांस तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सत हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो ताका निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खान आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गार्तावन देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय ते मरण पावले जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो कफरनावाच्या सिनागोगांत शिकोवन आसतना जेजून सांगलेली उतरां ही देवाचे उतार हे वाकडी तुका क्रिस्त
क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या जेडन, मोगाच्या विल्फ्रेड आनी लिडिया, मोगाच्या कुटुंबाच्या मनशांनो, मोगाच्या फिरगजगारांनो, मोगाच्या याजकांनो, जेजू क्रिस्तान संवसाराच्या अखेर पर्यंत, संवसार सरा पर्यंत आपल्या शिसां सांगाता आसतलो म्हणून आमकां भास दिल्ली. ताणें सर्गार मरच्या पयलें निमाण्या जिवना पयलीं भास दिल्ली. तो आमच्या सांगाता अनेक रितीन हजर आसा. ताणें दिल्ली भास ती तो पाळता. अनेक रितीन तो हजर आसा. आमच्या भोंवनी, आमची भोंवतणी आमी ती सोबीत रचना पळयता. देवान केल्लें ती रचना, सर्ग, संवसार, आकाश, दर्यो, सुकणी, मुनजाती, तारां, ह्या रचनेंत देवान केल्ल्या सोबीत रचनेंत तो हजर आसा. किर्तनकार म्हणटा मळब सोम्याची होगळी घाता म्हणून, आनी सर ताणें रचलां ताका महिमा दिता. तर देव आमच्या सांगात हजर आसा ताच्या सुंदर सोबीत रचनेंत. देव हजर आसा ताच्या उतरांत. पवित्र पुस्तकाच्या बळादीक उतरांत तो हजर आसा. जेन्ना आमी आमचे वांजेलूक ते करता आनी वाचता देवाची सकत आमकां पळोवंक मेळटा. देव थंयसर आसा, ताच्या उतरांनी तो आमकां मेळटा. देव हजर आसा बावार्थांच्या जम्यांत, ज्याने मुळां जंय एक या दोग सांगाता मेळटात, हांगा आमी चड आसा. आनी देव बावार्थाच्या जम्यांत हजर आसा. थंय तो ताणें मुळां ताची भास ताणें दिली आमकां. देव दुबळ्या सांगाता आसा, दुबळ्या धाकट्या थंय आसा. जेजून म्हळें जें कितें तुमी हे एका दुबळ्याक केलें, दुबळ्या भावाक ह्या भयणीक केलें, तें तुमी म्हाकाच केलें म्हणून. जर तुमी एक ग्लास थंड उदक पिवंक दिलें दुबळ्याक म्हज्या नांवान, तें तुमी म्हाकाच दिलें म्हणून. असो अर्थ कितें म्हळ्यार दुबळ्या धाकट्यान थंय आमकां आमच्या देवाचें रचणाराचें रूपणें पळोवंक मेळटा. पूण विशेश करून पवित्र सभेच्या साक्रामेंतांत आमकां देवाची लागशिल्ल्यान आमकां वळख पळोवंक मेळटा, लागशिल्ल्यान अनुभव मेळटा. 7 साक्रामेंत ते पवित्र स्नानांत पळोवंक गेल्यार देव आमकां आपलींच भुरगीं करता. आमकां पातकांतावन धुवन काडन आमकां आपल्याच कुटुंबाचे सांदे करता, ताची भुरगीं तो करता. एक नवें जिवीत आमकां तो दिता. क्रिज्म संस्कारांत, तिरावणी संस्कारांत आमकां देव ताच्या पुताच्या पुनर्जिवंतपणाच्या त्या बऱ्या खबरेक साक्ष जावन जिवंक आमकां घटाय दिता. आमकां सोल्जेर जेजू क्रिस्ताचे साक्ष जावन आमकां तो पाठयता, धाडटा. कुमसार ह्या साक्रामेंतांतय आमकां देव पुनर्जिवन जालो जेजू क्रिस्त भोव लागशिल्ल्यान पळोवंक मेळटा. तो आमकां आमचे पातकां तो बक्षिता आनी आमकां तो आमचे तो गाय तो बांदता, आमचे दुखां तो पुसता. कुमसार साक्रामेंतांत जेजू आपल्या रगतान आमकां तो धुवन काडटा. लग्न ह्या संस्कारांतय देव हजर आसा. जेन्ना एक दादलो आनी स्त्री कुटुंब बांदून हाडटात, ते बांदून हाडचें पळयतात, तेन्ना देव तांचे मदेगात येवन हजर आसता. मात्रिमोनी, लग्न ह्या संस्कारांत देव आसा. मागीर निमाणे आमच्या जिणेच्या अकरेच्या हंतार आमी पावतना, कूड आमची अस्कत जाताना, आत्म्याक आमच्या कावजनी भोगताना, थंयसरी आमकां देव ताच्या पवित्र सभेच्या एक साक्रामेंतांत आमकां लागशिल्ल्यान येता मेळोवंक, आमकां बुजवण दिवंक, घटाय दिवंक, पिडेस्ताची माखणी ती. पूण विशेश करून हे 6 साक्रामेंत जाले, ताचे उपरांत आमकां पवित्र सभेचो आनीक एक साक्रामेंत आसा, युकरिस्ताचो साक्रामेंत, कुमगाराचो साक्रामेंत. हातूंत एक विशेष तरान आमकां देव पळोवंक मेळटा. पुनर्जीवन जालो जेजू क्रिस्त आमकां पळोवंक मेळटा. व्हरतें भाग आमकां मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कातोलीक क्रिस्तांवांक आमचें व्हरतें भाग जावन आसा. सर्गा संवसाराच्या सर्ग आनी संवसार रचयल्ल्या त्या देवाच्या तेंपलांत सांगाता येवचें, ताची महिमा गावची. इतलें मात्र न्ही, त्या सर्ग संवसार रचल्या त्या देवाक आमच्या काळजांनी स्विकार करचें. मोव व्हडलें भाग जावन आसा आमचें. लागशिल्ल्या रितीन आमी देवाक आमच्या काळजांत घेवचो. जेजू क्रिस्त जावन आसा नीज देव, नीज मनीस, सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार तो. मरयेच्या कुशेन तो जल्मलो आनी कुर्सार्थाने आमचे खातीर आपलो जीव दिलो. सगळ्या संवसाराच्या पातकां खातीर ताणें आपलें रगत वारयलें. मरणाचे वयर तो जैतेवंत जालो, पुनर्जिवंत जालो. तोच जेजू क्रिस्त मोगाच्या जेडन आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज पवित्र युकरिस्ताच्या साक्रामेंतांत आमचे सांगाता भोव लागशिल्ल्या रितीन हजर आसा. आमकां सांगात दिवन काळजाच्या गुंडायेंत येवन
येवंक तो आशेता. तो आमच्या काळजांत येवंक आशेता, पूण एक शर्त आसा, एक कंडिशन आसा. तो आशेता की आमी ताचो मोग करी जाय. तो आमचे सांगाता आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत येवन वस्ती करूंक, आमचे काळीज आपलेंच तेंपलो करूंक तो तयार आसा. तो आशेता, पूण एक कंडिशन, आमी ताचो मोग करी जाय. जो आमच्या वांजेलांत जेजू अशें सांगता, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो वळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे थंय येवन ताचे थंय बिडार करतले हांव, वस्ती करतले हांव, तो म्हणटा. तो जेजू आमच्या काळजांत जेडन तुज्या काळजांत येवंक अत्रेकता आज. पूण एक कंडिशन, एक शर्त आसा, तुवें ताचो कितें करी जाय, मोग करी जाय. यू हॅव टू लव हिम. जो आमच्या उगडापणांत बायबलांतलो क्रेसो पुस्तक तातूंत एक अशें बरयलां, तुमी वाचलां, तुमी आयकलां मस्तू पोटी. पळय, दारार बोडोवन हांव उबो आसां. जो कोण दारार बोडोवन उबो आसा, कित्याक म्हळ्यार खेळ खंयच्या कुशीन आसा, भितरल्या कुशीन आसा. लॉक भितरल्या कुशीन केला न्ही गी. जेडान खंय आसाय, तूं तुज्या रुमांत खेळ घालून भितर आसाय. जेजू कितें करता, दारार उबो रावन दार बोडयता आनी म्हणटा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता, आळसायेन न्हय पूण अत्रेगान उमेदीन काय म्हणटा तें डोर बेल आयकल धांवून उक्तें करता. जो कोण आतुरायेन दार उक्तें करता, ताच्या घरा हांव भितर येतलो आनी ताचे सोबें हांव जेवतलो आनी तोय म्हजे सोबें जेवतलो. जाकेवाचे विशयी तुमी आयकलां. जाकेवाच्या घरान जेजू, ताच्या घरान जेजू वचूंक आत्रेगलो आनी जेन्ना जेजून जाकेवाच्या काळजाच्या दारार बोडयलें, तो तक्षणच ताच्या तो फांटो, रुखाचो फांटो ताणें घट्ट धरून रावलो की तो फांटो सोडन तो सकला देवलो. हारी तो सकला देवलो आनी जेजूक ताणें ताच्या काळजाचें दार उगडलें आनी जेजू ताच्या घरा गेलो आनी आखरेक जेजू म्हणटा, त्या घराक आज सुटका आयली. त्या घराक आज सुटका आयली. जाकेवान जेजूचो सर्व आस्तींबदी पैकी चड मोग केलो आनी ताका जेजून म्हळें, ह्या घरा आज सुटका आयली. जाकेव एक जो फारिजेव जावन आसलो, जाकेव तो एक पातकी जावन आसलो, तो नितीवंत जावन बदल्लो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो मोगाच्या जेडन, मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो अपरिमीत जावन आसा. मीत मेर नातलो तो मोग. तो आल्तारीच्या पवित्र साक्रामेंतांत आमचो सांगाती जावंक तो आशेता. आमचे संगी आमचे बोळ जावन समकोंक तो आयकता. पवित्र येवकरिस्तांत आमकां जायतीं देणी मेळटात. ती आमकां सगळीं सांगूंक गेल्यार आमकां आमची सगळी जिनीस पावोशी ना. ह्या जायत्या देण्यां पैकी पवित्र कुमगारांत आमकां मेळचे जायत्या देण्यां पैकी एक देण्या विशीं हांव सांगूंक आशेता. पवित्र येवकरिस्तांत आमकां पातकातावन राखवण करची आमकां बळ मेळटा. आमचो आत्मो पातकातावन राखून व्हरचें आमकां बळ मेळटा. जेन्ना आमी पवित्र येवकरिस्त तयारायेन, अतुरायेन, भक्तीन आनी मोगान सेवता तर आमकां कितें मेळटा, पातकातावन आमचो आत्मो राखचें आमकां तें बळ मेळटा. अस्कतकायेन पातकान पडटा तेन्ना आमकां परत उठोवन आमी जेजूचो पाटलाव करूंक, आमच्या भावार्थाची, बरवशाची आनी मोगाची ती वाट तें पयन परतुनूय सुरू करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां बळ मेळटा. मोगान, भक्तीन, धैर्यान आमी कृपेच्या सिंहासना समोर या. आज जेडना सांगाता आमी तें कृपेचें सिंहासन पवित्र येवकरिस्ताचें तें पवित्र जेवण जेजूनच आमकां वाडचें. आमी तें सुंदर गीत गायता. त्या कृपेच्या सिंहासना लागीं आमी धैर्यान मुखार वचुया. शांतीपणांत वाडोवंक पवित्र येवकरिस्त भोव गरजेचो. पाद्र्यापान सुरवेर सांगलें, शांतीपणांत पवित्रपणांत वाडयत जाल्यार फुलटन जेशीन तो एकलो महान बिस्पा भशेन सांगलें. तोय म्हणटा, पवित्रपणांत आमकां वाडय जाय जाल्यार, मुखार वचूं जाय जाल्यार, शांतीपणांत भाग्यवन जाय जाल्यार पवित्र येवकरिस्ता शिवाय आमकां दुसरी वाट ना. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी अर्गान दिवया जेजूक जेडना खातीर, ताच्या पापा आनी ताच्या मामा आनी डॅडा खातीर. आनी ह्या वर्त्या दिसा ताणें आमकां हें भाग फावो केल्ल्या खातीर जेडना सांगाता ताच्या पवित्र मासा रक्ताच्या जेवणांत वांटली जावच्या खातीर आमची काळजां आमी तयार करया आनी भोव वर्त्या तयारायेन, अतुरायेन, अत्रेगान आनी भक्ती मनान आज
त्याच कुरपेच्या सिंहासनाच लागीं वचून तो सर्गीचो गुंडो आमी सेव्या. आमेन. आमचे सूर मागणी काळजाचे अत्रेक आनी विनवण्यो आतां आमी देवा मुखार दवरया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा तुझ्या पुताची पवित्र सभा चलोवन वरच्या पाप सैबाक गवळी बापाक याजकाक आनी धर्मीक भाव भयणीक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तांकां बरमोन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक आनी दुबळ्यांच्या गरजांक फावोवंक तांकां तुजे कुरपेन बरमोन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज पयले फावटी जेडन जेजूक ताच्या काळजान स्विकार करता आसतना जेजूचो कोरो पाटलाव करूंक आनी ताच्या वाटेन चलोवंक जाय आसची कृपा ताका लाबोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जेडनाच्या कुटुंबांतल्या सदस्यांनी एकामेकांतय माया मोगान जियोंक आनी एकामेकाच्या गरजांक फावोवंक शांती समाधानाचें कुटुंब बांदून हाडूंक जिवांची सुची दराळ आशिर्वादां ह्या कुटुंबाचेर वोत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. दयाळ्या बापा आमी समर्पितांव तुज्या पवित्र हातान सर्व आमच्या पिडेस्त भाव भयणी तांकां जाय आसची बरी भलायकी आनी तांची पिडा सोसून व्हरूंक तुजी सकत तांकां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बावारी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी एकामेकाचो मोग करून तुजे उपादेश पाळून जियोंक आनी तुज्या पुता आमचे चलते जिवितांत साक्ष दिवंक आमकां जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आतां आमची सूर खासली मागणी देवा मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. कुटुंबाच्या हरीकल्या सांद्यांक आमच्या काळजान हाडून तांकां आमी देवाक समर्पया आनी तांचे खातीर देवा लागीं मागया. सुरेस्पर देवा, तूं सदांच आमच्या काळजांनी रास करताय, तेंची येताय, आमकां राखताय, सांबाळताय, चलयताय. पूण सबारपटी आमी तुजे तोंड पयस वता. आमकां तुज्या हिंडात पाटी हाड आनी आमी सदांच तुजीं बरीं भुरगीं जावं जियोंक तुमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काणिको हाडून आयल्या ओपून दिता हांव तुका दिनवाशी काळजान आयल्या भेटून दिता हांव तुका स्वीकार तूं करी बाबा कुशीत्यो समर्पिता स्वीकार तूं करी बाबा कुशीत्यो समर्पिता काणिको हाडून आयल्या ओपून दिता हांव तुका दिनवाशी काळजान आयल्या भेटून दिता हांव तुका स्वीकार तूं करी बाबा कुशीत्यो समर्पिता स्वीकार तूं करी बाबा कुशीत्यो समर्पिता. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पददार देवपाक मानतात जाल्यार जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, आमचे सोडणेचो वखदा संभ्रमून ही देणी आमी तुका भेटयता. ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां करून दी. जावं तो आमकां एकवटाची खुना आनी प्रिती मोगाची गांठ
या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परादय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षामी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपुत्र आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वोदय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. संवसारा पर्यंत सोडूनचो फळ आमकां मेळच्यात. जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडून दवरलो. आपल्या दोंगदुतां बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खतनांतल्या मेंढऱ्याक तुका आपणाचीच भेटून करून दिली. अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वकान्नेची बली. ह्या बोट्या संस्कारान तूं तुजे परजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तरेन एकेच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच बावटान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकवटायताय. देखून आमी तुजे कृपेची गोडसाण साकोन पुनर्जीवन जेजू सारकी ह्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गीच्या दुतां सांगाती प्रितमेच्या निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा. उंचगी तुका जय जय. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता येता ताका जय जय. उंचगी तुका जय जय. उंचगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सोंसुंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सान मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर् जीवन आम्ही पगडता. तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू आम्ही अद्वैता. तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू आम्ही अद्वैता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी निसर्गीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूचे खूण आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सोदरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची आमच्या मोगाचें जे काकोत कर. तांकां आनी जे इश्टगती मेल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळपणें फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. अंकुआर मडये देवाचे मे संगती, भगवंत जुजे तिचो पती, भगवंत धर्मदुता आनी सर्व कडेन तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू संगाता, या जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सस्लाच्या सस्ना. आमी सर्व एका बापाची भुरगीं, एका कुटुंबाचे सांदे आनी जेजून आमकां आमच्या कुटुंबाचें मागणें शिकयलां. आतां एक कुटुंब जावन भावार्थान हें मागणें आतां आमी परतून म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगूस आनी आमकां गाळणें पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबजकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरोशा रक्तलांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकंदांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशोप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं.
तुझी सोबे आसो मोगाचो न्हू आतां एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप कापले आमची कापूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप कापले आमची कापूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप कापले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळयात ही जावन आसा देवाची शेळी आमचे आनी सगळ्या संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या आमी सर्व सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज म्हजी आशिवून आसा काळीज म्हजी लागिवून आसा ही जेजू सेवच्याक तुका येवेगी मुक्तां भयण्यान तुज्या काळीज म्हजी आशिवून आसा काळीज म्हजी लागिवून आसा ही जेजू सेवच्याक तुका येवेगी मुक्तां भयण्यान तुज्या. हांव तुजी शेळी हरे घडी रावता तानबुके वेळी म्हाका संपर्कां मेळ्ळी सरव दिवून पोसता काळग्यान करारी दिवून जावून येता संसारी पयलावरी मुसो जाता येवेगी हांव मोग तुजो करता काळीज म्हजी आशिवून आसा. म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या मोगाला जिजो हांव तुका म्हज्या काळजांतावन अर्गां पटयता. आज तुका हांवें पयले फावटी उंड्या आनी वायना रुपार सगळो जावन कुडी रक्ता समेळ सेवला. आज तूं म्हजो खरो इश्ट जाला जिजू. आयच्या ह्या बागी दिवसाक हांव तुका शेवंक आत्मीक रितीन तयार केल्ल्या म्हज्या मम्माचो आनी डॅडाचो फिरगा जेजागोचो दोतोन जिखयल्ल्या शिक्षकीचो आनी म्हज्या कुटुंबाच्या वडिलांचो हांव काळजांतावन उपकार बावडटां आनी तांकां बरी भलायकी जिजू सदांच फोव कर म्हूण मागतां. म्हाका बऱ्या भलायकेन राखून सांबाळून व्हर जिजू. अर्गां तुका जिजू होगलाप तुका जिजू स्तुती तुका जिजू. प्रार्थुया. भोव पवित्र बापा जिविताचो उंडो आनी चडवणेची कास आमकां दिवन तुवें आमकां दादोशी केल्याय. आमच्या सोडूनदाराचें रगत आमकां सासणीक जिविताची जर जावन हे जरींतले दिसान दीस पियेवन तुज्या जिवान भरलेली नवी मनशां आमी जावंक पावूं हें आमी मागता
तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमी भुरग्यांगलच्या कोंता बेंतेनेचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. कोंताचेर आशिर्वाद. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्कांचो घुट भक्तीन आनी भावार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवंतो माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळूंक आमकां आदार जमच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमचे यात्रेक पयण संपवंक सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमकां फावो कर म्हणून मागता आसतना हांगासर आसच्या ह्या बेंतिनेचेर तुजो आशिर्वाद मागता. सम्या मनशाकुळाच्या सडवणदारा तुज्या मोगा पासून आनी तुजे मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंता उंकवार मोरयेच्या मोगा पासून तुजो हो साकोर झेडान व्हडे भक्तीन ही बेंतीन घालतलो. तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तिचे विनंतीन खोट्या दुस्मानांतले बचाव जावन मरण पर्यंत तुजे कृपेंत तो थीर रावून दी म्हूण मागता जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नांवान तुका वळवशाच्या माय मोयण्याची Love.